North Goa Lok Sabha candidate from Congress party Girish Chodankar was campaigning at Varpai along with party leaders and workers. Speaking to media, Girish said, "People have given good response and have assured to support in the coming elections." म्हणजे आमचे कॅन्डिडेटाचे कॅम्पेनिंग सुरू केलें आनी बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आमकां जे डोर टू डोर आमी वयता थंय आमकां सगळे काँग्रेसीक विन जातले हे काँग्रेस सांगलें आनी तेच्या खातीर आमकां हें आसा की आयज आमचो कॅन्डिडेट 100% विन जातलो आनी वाळपयन ताका लीड मेळटली आनी फर्स्ट टायम लीड मेळटली कारण जे BJP जे गेली 20 वर्सां जे आमी श्रीपाद नायकाक निवडून दिले ते 20 वर्सान फक्त फावंडेशनां बांदलेली आसा आनी नमस्कार केल्लो आसा त्या शिवाय आनी कांयच करूं ना श्रीपाद नायक आमचो यंग आनी डायनॅमिक कॅन्डिडेट आसा आनी सगळ्या इश्यू खातीर झगडटले मायनिंग जावं रोजगार जावं आनी तेच्या खातीर आमकां ताका विन करपाकच जाय आनी वाळपयचो फूल ताका विन करपाक सपोर्ट आसा आनी आमी 100% वाळपय लीड घेतले लोकां कडल्यान खास करून युवक धंदेवाले हांचे कडल्यान बरो प्रतिसाद मेळ्ळो एक म्हणजे जेणी मायनिंग बंद करून त्यांचे पोटार पांय दवरले धंदो मंदी आसा सगळ्या लोकांक त्रास जाल्ले आसा कारण हे BJPच्या धोरणा खातीर जाला ह्या लोकांक कळोवन चुकलां आनी त्या खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांनी ठरयलां की फावटी BJPक एक अद्दल शिकोवपाची BJPक धडो शिकोवपाची जेणी गोंयची वाट लायल्यात त्या पक्षाक कदापि मतदान करप ना हो निर्णय म्हाका दिसता सगळ्यांनी घेतलेलो आसा आनी वसत ते त्याच सांगतात आनी खास करून जे युवक आसा जांकां गेली 7 वर्सां जॉब मेळना तांकां सगळ्यांक खबर आसा की काँग्रेस आसतना काँग्रेस सरकार सत्तेर आसतना वाळपयच्या खुबशे युवकांक जॉब मेळ्ळे BJP सत्तेर येतकर सगळे जॉब बंद जाले ही जाणविकाय वाळपयच्या सगळ्या युवकांक खबर आसा आनी म्हाका दिसता त्या दृश्टीन युवकां भितर तिडक आसा आमच्या बाकीचे जे विश्वजीत समर्थक आसात त्यांचे भितर एक वेगळी तिडक आसा ते सामके बदलो घेवपाच्या तयारीत आसा आनी ते कोणानूय सांगल्यार आयकपा ना ते म्हणटा आमचे जो विश्वजीत आसा ताका मुख्यमंत्री न दिता त्याचो आमच्या मतदारसंघाचो अपमान केल्लो आसा ताका CM केलो ना ताका डेप्युटी CMय केलो ना तेजे बद्दल तेजी नाराजीच्या लोकां भितर आसा प्रचंड आसा आनी त्याचो बदलो ते मतदानांतल्यान BJPच्या लिडरां कडेन पावयतले संदेश पावयतले की तुमी आमकां नाराज केल्ले आसा आमचेर अपमान केल्लो आसा आमचेर अन्याय केल्लो आसा ही भावना वसत थंय कार्यकर्त्या विश्वजिताचे कार्यकर्ते आमकां सांगतात